करप्शन बीजेपी लिगलायज केल्लें आसा. देखुनूच ताणें ईडी हे आमचेर सगळी पार्टीचेर ईडी धाडून इनकम टॅक्स तांचे फ्रीज केल्ले आसात. कित्याक बीजेपीक पयशांक गरज ना, किकबॅक जे येता करप्शना फुडें आहा ते ताका पयशे पुसतात. ईडी पयशांची ते न्हय, बॉन्ड्सा पयशाची ते न्हय. देखुनूच तुमी पळयल्ले आसात ते एमएलए घेवपाक बसतात. फूंय लोक तांच्या बराबर ना तेन्ना इलेक्शन जात्रीच त्या लिडरांक पयशे दिवन घेता. चुकून कोण पाद्री कोण स्वार्थी आसा तो तो घोडी बीजेपी बरोबर आसत, कोण चुकून हेर पाद्री सगली एंटी बीजेपी जे गेले ते पावट म्हज्या बराबर नासले, आपा बरोबर आहले आनी त्रिनामुला बरोबर कोण मेजून चुकून ते आयज पर्यंत घडये सार्दिन्या बरोबर ना, पूण ते काँग्रेसाचेर कोंत्र न्ही. आनी सगल्यांनी म्हाका आयज पर्यंत वावुरले, भोव मतांनी निवडून दिलो. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी एय पार्टी म्हाका तिकेट दिल्या, ओच तुमचो तेंको रावता, कित्याक तुमी म्हजे मनीस आनी हांव तुमचो मनीस.